आगामी दक्षिण गोंयांत 7 मेक लोकसभेचे मतदान जावपाचे आसा। हो लोकसभेचो सगळ्यात व्हडलो आणि महत्वाचो दीस। राष्ट्र घडोवपाचो दीस, लोकशाय घटमूट करपाचो हक्काचो दीस। ताची तयारी नेटान चल्ल्या। मारुया एक नदर उत्तर गोंयच्या लोकसभेच्या मतदानाच्या तयारीचेर। सध्या लोकसभा इलेक्शन फाल्यां आसा 7 तारखेक आणि मोठ्या प्रमाणात वोटरांनी भायर सरून वोटिंग करचे अशें आव्हान सगळ्या गव्हर्मेंट ऑफिशलांनी केल्लें आसा। मामलेदार तशेंच सगळ्या आमदारांनी बी। आनी फाल्यां इलेक्शन आसा त्या खातीर 141 बूथ बिचोले तालुक्यात सध्या सेटअप जाल्ले आसा। आमी पळयतात की म्हाज्या फाटल्यानूच 3 बूथ आसा। तो एक स्पेशल सगळे स्टाफ जे आसा ते लेडीज आसतले। तशेंच आमच्या फुड्यानूच दुसरो आसा तो हँडिकॅपा खातीर। आनी ह्या वर्सा स्पेशल अशें म्हणल्यार इलेक्शन कमिशनान स्पेशल अशी तयारी केल्ली आसा वोटरां खातीर। तांकां उदका खातीर म्हणजे गरमी चड पडल्या कारणान तांकां उदकाचें अरेंजमेंट केल्लें आसा। तशेंच सगळे मेडिकलाचे अरेंजमेंट सध्या केल्ले आसा। पूण आतां फाल्यां इलेक्शन जातलें त्या वेळार बिचोले तालुक्यात सादारण 86,000 वोटर्स आसा। तेंचे वोट जातले आनी लोकसभा इलेक्शन ही एक मोठी प्रक्रिया ऑल ओव्हर इंडिया चलता। त्या खातीर बिचोले तालुक्यात एक मोठी तयारी सध्या केल्ली आसा। सगळे कडेन बूथ सेटअप जाल्ले आसा आनी आतां फांचे म्हणल्यार जे EVPAT तशेंच EVM मशीन त्या बुथांनी पावतले आनी त्याची बी तयारी सध्या चालू आसा। आनी सांजची ते बुथांचेर पावतले। तेज्या उपरांत टायट अशी सेक्युरिटी हांगा आसतली आनी तेज्या उपरांत फाल्यां जे इलेक्शन आसा ते एक फेअर आनी पीसफूल जावचे ह्या खातीर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आपलें काम करतात। म्हाजो बूथ आसा पिंक बूथ। अशेंच सगळे कडेन मॉडर्न बूथ आसा, इको फ्रेंडली बूथ आसा आनी फाल्यां इलेक्शन आसल्या कारणान सगळे कडेन तयारी जोरान चालू आसा। म्हाज्या बुथाचेर पिंक बुथाचेर सगळी लेडीजूच आसा आनी सगळ्या बुथांचेर तयारी जोरान चालू आसा। तेन्ना सगळ्या बायलांनी सगळ्या दादल्यांनी भायर सरून फाल्यां इलेक्शन नेटान करपाचे आनी बरें हें घडोवपाचें। न्ही स्पेशल अशें अरेंजमेंट कितें केल्लें आसा? स्पेशल अरेंजमेंट म्हणजे पब्लीक येतली वोटींग करपाक तांकां रिफ्रेशमेंट आसा आनी व्हीलचेअर सुद्दां दिल्ली आसा कोण हँडिकॅप आसा जाल्यार। आनी ऑलरेडी रेडी केल्ले आसा पिंक बुथाचे। हो म्हाज्या फाटल्यान दिसता तो सेल्फी पॉयंट। होच तो सेल्फी पॉयंट। हांगासर तुमी तुमचे फोटो काडूं येता। आनी दुसरें म्हटल्यार दुसरी गजाल म्हटल्यार ही फोटो फ्रेम की हांगा वचून तुमी तुमचो फोटो काडूं येता। आतां तुमकां दाखयता म्हाज्या फाटल्यान आसा अशी फोटो फ्रेम आसतली। ही फोटो सुद्दां हांगासर काडूं येता आनी बऱ्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज आसा। ह्या मॉडेल बुथाक इतल्यो फॅसिलिटीज आसा की हांगासर सॉफ्ट ड्रिंक मेळटले। हांगासर तुमी पळयलें जाल्यार ग्रास आहा पळय ती हाल्लीच ह्या कमिटी आसा ह्या शाळेची आनी सरपंच हांगासरलो आदलो आसलेलो तेणेन ही ग्रास घातलेली आसा आनी एक बऱ्या पैकी वास्तू तयार केल्लेली आसा। गोंयचे दायज संस्कृती जी दाखोवपाची आसा ती घोडेमोडणी बी अशें सगळे हे पॅम्पलेट्स केल्लेली आसा। ही ह्या वर्सा सगळ्यांक पळोवपाक मेळटली। कितले आसा ते म्हाका एक एक दाखयता मातशें? डिस्प्ले करता। ओके ओके हे सगळे डिस्प्ले करतले खंय ते मागीर तुमी पळोवंक शकता। ह्यात आमी आसा ते श्यामप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान आनी हांगा आतां फाल्यांचे पोलिंग डेयाक इलेक्शनाक आतां एरिया वायज हे बूथ वायज आनी एरिया वायज खंयचे कॉन्स्टिट्यूशन वचपाचे ते सगळे आतां हिंगासाठी हांगा डिस्पॅच जाताले। आतां हिंगा श्यामप्रसादान सगळे हेचे खंयच्या खंय वचपाचे ते हिंगा आख्खे तिसवाडीचे हिंगासाठी ते सगळे भायर सरतले वीथ
EVM मिशीन आणि पुलीस फोर्स हिंगासोडी आतां भायर सरतलो. फाल्यां 7 मे लोकसभा मतदानाचो दीस. ह्या खातीर पुराय म्हापशान बऱ्या पद्धतीचे अरेंजमेंट केल्ले आसा. सकाळी 7 मतदानाक सुरवात जातली ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन हे मतदान चलतले. पुराय बार्देशकारांनी व्हडा संख्येन मतदान येवन आपले मतदान करचे, बिकॉज मतदान हो आपलो हक्क आसा. सगळ्यांनी 7 सुमार ते सांजेच्या 5 वेळा मेरेन मतदान करचे. तशेंच पुराय जे पोलिंग बूथ आसा थंय बऱ्या पद्धतीचे अरेंजमेंट केल्ले आसा, माटो घातिल्ले आसा. तशेंच सांजेच्या 5 उपरांत जी EVM मशिनां आसा ती प्रत्येक बुथांचेर पावतली. सो अशा पद्धतीन बऱ्या पद्धतीन हे पुराय बार्देशान आयज जे अरेंजमेंट करपाक जाय ते पुराय बार्देशान अरेंजमेंट जाल्लेले आसा. फाल्यां 7 मे लोकसभा मतदानाचो दीस आनी ह्या निमतान जे सारस्वत विद्यालय आसा म्हापशेचे, त्या म्हापशेच्या सारस्वत विद्यालयांत खास हांगा पिंक बूथ घातिल्लो आसा. ह्या पिंक बुथाचें आकर्शण म्हणजे हो खास महिलां खातीर आसा. इलेक्शन कमिशनान खास महिलां खातीर हो बूथ हांगा खास घातिल्लो आसा. ह्या बुथाचो जो ड्रेस कोड आसा हो पिंक आसतलो. हांगा आमी पळोवंक शकता की फाटल्यान हांगा पिंक कलरान डेकोरेट केल्लो आसा. हांगा फोटो काडपाकूय तेंच्यांनी दवरिल्ले आसा. तशेंच जी महिला हांगा पुराय महिला वर्ग काम करतले आपलो पिंक ड्रेस घालून. तशेंच जे अरेंजमेंट हांगा महिलां खातीर आसतले ते प्रॉपर पद्दतीन हांगा केल्लेले आसा. आनी फाल्यां 7 सुमार हांगा मतदानाक सुरवात जातली. सो पुराय महिलांनी हांगा येवन व्हडा संख्येन मतदान करचें आनी हांगासरल्या हे सगळे जे अरेंजमेंट आहा हाजे फोटो काडपाक हांगा मेळटा ताचो लाव घेवचो. नमस्कार, आमी आहा इंडोर स्टेडियम बांबोली हांगा. थंयसर जी डिस्ट्रिब्युशन ऑफ EVM मिशीन्स चालू आहा. आमच्या फाटल्यान तुमी पळयता की सगळे मिशिनां आतां घेवन वयता आपल्या कावंटींग सेंटराचेर पोलिंग बुथार. ही एरिया आहा ती इलियास जावन आसा. हिंगासर 5 कॉन्स्टिट्युएन्सी सांताक्रूज, कुमारजुया, तालिगांव आनी पणजे आनी तालिगांव 7 आंध्रे हांगासर डिस्ट्रिब्युशन करता बॉक्सां. तर ही बॉक्सां घेवन आतांची सगळी EVM पॅड मिशीन सगळे भायर सरलेले आसा. आपल्या हेचेर बुटाचेर सोदतले आनी फाल्यां परत इलेक्शन काबार जातूच परत हांगासरूच हाडून पत्ते हँड ओवर करतले. तर आमी हांगासर तुमकां सगळे डिटेल दिता जी हिंगासान डिस्ट्रिब्युशन ती एराय गांवांनी जावपाची आसा. जे इलेक्शन 3rd फेज फाल्यां वोटिंग चालू आहा. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, संदीप कामुलकार, विन्सन रोजारियो, नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.